Shiv Sena had successfully exposed the nexus between excise officials with those illegally selling liquor in protected areas, especially wildlife sanctuaries. Commissioner of Excise Amit Satija, in his order on November 1, 2018, has cancelled the excise license of one Asha Gawas, who was illegally running a liquor outlet in Netravali Wildlife Sanctuary. The Wildlife Protection Act makes it compulsory that wildlife areas should not be allowed for commercial exploitation. The license for the premises was given by Excise Department on 30th August 2017 without even having no objection certificate from local Netravali village panchayat. Sena has followed this case from a scratch by filing various applications under Right to Information, which had exposed the nexus. Rakhi said the license holder was allowed to bypass all the norms by Excise Department officials. जवळजवळ एक वर्ष झाले शिवसेनेन जे एक्साइज डिपार्टमेंट असा तांचे आणि जे इलिगल ट्रेड लायसन्स घेऊन जे लिगल आउटलेट चलयता तांचे जे नेक्सस असा ते एक्सपोज केल्ले ते करता आसतना संबंधित खात्याक अधिकारी आसा तांकां कंप्लेनूय दिल्ली आनी ह्या कंप्लेनीचो पाठ पुरवठो करता करता ऑलमोस्ट एक वर्स जालें आनी आज आमकां तातूंत भितर यश आयलां. तातूंतल्यान आज जी एक आशा गांवस म्हणटगीर ओनर आसा तांचे आज इलिगली लिकर आउटलेट चलयता म्हणून सांगे पंचायती भितर तांचे लायसन आज कॅन्सल जाल्लें आसा. आनी हे जे लायसन जे लिकर लायसन प्रोसेस जाल्ले ते वायल्ड लायफ सेंच्युरी जे प्रोटेक्टेड एरिया आसा नेत्रावळीची तातूंत भितर तांणी लायसन इश्यू केल्लें. आनी हे लायसन इश्यू करता आसतना इवन NOC वॉज ऑल्सो नॉट टेकन फ्रॉम नेत्रावळी पंचायत. सो शिवसेनेन हाचो पाठपुरवठो केलो आनी आज एक्साइज कमिशन जे अमित सटीजा आसा तांणी हाजेर ह्या हाजेर आज ऑर्डर पास केले आनी ते लायसन आज कॅन्सल जाल्लें आसा. हातूंतल्यान एक दुबाव निर्माण जाता की 30 ऑगस्ट 2017 जे लायसन प्रोसेस जाता इश्यू जाता रोखडे 3 म्हयन्यांनी 22 नोव्हेंबर 2017 ते लायसन सस्पेंड जाता आनी ऑलमोस्ट 1 वर्सा नंतर हे लायसन कॅन्सल जाता. हाजे मदीं हातूंतल्यान दिसता की हे डिपार्टमेंटाचे जे अधिकारी आसा तांणी हे लायसन खंयचे रितीन प्रोसेस केले. जे कित्याक जेन्ना आमी हे पळयले तेन्ना आमकां कळ्ळें की सगळे जे नियम आसा जे रुल्स रेगुलेशन्स आसा ते धाब्यार दवरून हे लायसन प्रोसेस जाल्ले. सो आमी आमचो आतां नेक्स्ट स्टेप आसा की जे असिस्टंट कमिशनर ऑफ एक्साइज आसा सत्यवान भिवशेट तशेंच सांग्या वयले जे एक्साइज इन्स्पेक्टर आसा प्रशांत पैंगीणकर हाज्या अगेन्स्ट आमी विजिलन्स डिपार्टमेंट आसा तांतूं भितर आमी कागार नोंद करतलीं तशेंच जे जे कोण अधिकारी हातूंत भितर इनवॉल्व आसा तांचे अगेन्स्ट करतलीं. तशेंच आमकां दिसता की हें लायसन्स प्रोसेस जावपा फावती एक ब्रायब एक्सचेंज जाल्ली आसा पयशांची देवाणघेवाण मे बी जाल्ली आसत म्हणून जे एंटी करप्शन ब्युरो आसा तांकांय आमी एप्रोच करतली आनी आमी संबंदीत एक दितलीं. तशेंच हे आमकां दिसता की दीस मे बी अ वन एग्जाम्पल अश्यो आनी कितल्योश्योच गोंया भितर जावूं शकता ज्या कडेन वायल्ड लायफ प्रोटेक्टेड एरिया आसा थंय हे रुल्स एन्ड रेगुलेशन सगळे शिथील करून अशी लायसन्सां दिल्ली गेल्लीं आसूं शकता किंवां इलिगल ट्रेड चालू आसूं शकता. सो अशे हांजेर आमी आमची शिवसेने तर्फे एक टीम ऑफ मेंबर्स करतलीं. आमी ते प्रत्येक हाजेर वतलीं आनी आमी थंय स्टडी करतलीं आनी आमकां जेन्ना दिसतलें थ्रू RTI हातूंतल्यान कितें फिशी आसा सो आमी ते कॅन्सलेशनां आमी ताजेर कागार नोंद करतलीं. सो हें करपाचें मागचें आमचो मुद्दो फक्त इतलोच आसा की जे वायल्ड लायफ एरियाज किंवां प्रोटेक्टेड एरिया आसा कारण ज्यो वायल्ड लायफ अकॉर्डींग टू द वायल्ड लायफ एक्ट ज्यो वायल्ड लायफ एरिया आसा इट इज स्ट्रिक्टली बॅन फॉर अ कमर्शियल एक्सप्लॉयटेशन. इतलें आसून सुद्दां हातूंतल्यान जेन्ना इलिगल लायसन्स प्रोसेस जाता तातूंतल्यान आज आमची जैवीक जी संपत्ती आसा वनजीवन तांकांय आज धोका निर्माण जाल्लो आसा आनी शिवसेनेचो आज जो सिंबॉलूय आसा तो एक टायगर आसा म्हणून ही जी वायल्ड लायफ आसा प्रोटेक्टेड एरियाज आसा हातूंत प्रोटेक्ट करपाची आमी एक शिवसेनेची कटिबद्ध आमी आसा आमची एक जबाबदारी आसा म्हणून आमी ह्याचेर आमी गंभीर्यान विशय आमी हो हाताळटा आनी हो हाताळटा आसतना आमी हो विशय कंक्लुसीव एंडार आज व्हेल्लो आसा. हो विशय व्हरता आसतना आमचेर जे आमी कंप्लेनी केल्ल्यो म्हणून आमचे पर्सनल एलिगेशन सुद्दां जालीं पूण ताका न जुमानता आमी आज हें सत्यमेव जयते म्हणटा तशें आज सत्याचो विजय जाल्लो आसा आनी हातूंतल्यान आज आमी गोंयचे जनतेक एक मॅसेज दिवंक सोदता की शिवसेना जो ज्या कडेन अन्याय आसा इलिगलिटी आसा आनी जें खरें आसा ताजे फाटल्यान शिवसेना आसता आनी हें एक खरें एग्जाम्पल आज जाल्लें आसा हातूंतल्यान आज
आमी एक्साइज डिपार्टमेंट तातूंत तांकांय हें करपाक सोदता की तुमी जें अशें कितें करतात किंवां खंयचेय डिपार्टमेंट जे पळय कामां अशीं इलिगल तातूंत शिवसेनेचो तुमकां धाक सदांच आसतलो जी इलिगलिटी करतात तें दाखोवपाक शिवसेना सदांच मुखार आसतली. ब्युरो रिपोर्ट, डॉन बॉस्को चॅनल.